भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 16 verse 5 या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतर म्हणटागी सर्वेस्परा तूंच मुझे दायज. सर्वेस्परा तूंच मुझे दायज. तूंच मुझे दायज. प्रत्येक तरा म्हणटागी तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. म्हज्या मोगाचेनो आज ऑल सोल्स डे सगळ्या सरल्या आत्म्या खातीर मागचो दीस जावन आसा. आज देवान आमकां हो दीस फावो केला. ताणें आमकां जिबे दवरला. आज देवा अर्घा दिवन सगळ्या सरल्या आत्म्या खातीर मागया आमी. कित्याक आज मागया सोम्याचे परजळीक मुखामोळ पळोवचे भाग ह्या सर आत्म्याक फावो जावं दी. सर्गीचे सूख सासणीक सूख ती अनुभव करूं दी. तुमी जाणा फाटल्या दिसांनी कोविडान कितको भाव भयण मरण पावलात. सारको कुमसार ना. रिपेंडन्स करून जावना जावं. आमी मागया तांच्या खातीर काकूदार धनी जावन आसा. तो काकूदार देव जावन आसा. जण एकल्यांचेर काकू देवून प्रत्येक तरां ते आत्मे सर्गीच्या सुखाक पावूं दी. सोम्याचे परजळीक मुखामोळ रूप रुपी पळोवन ते सोम्या अर्घ दिवचे भाग ह्या आत्म्याक फावो जावन दी. म्हणून ह्या गायनाद्वारे म्हणया देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पाती येता. तुजेर थीर भरवसता. तुजेर थीर भरवसता. आनी म्हणया वेळार आमी देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळारी पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पाती येता. जेसू आमी पाती येता. तुजेर थीर भरवसता. तुजेर थीर भरवसता. देखूंक ना तुका आमी केदाळारी देखूंक ना तुका आमी तरी आमी तरी मोग आमी तुजो करता. मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळारी पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पाती येता. आमी पाती तुजेर थीर भरवसता. तुजेर थीर भरवसता. बाकी तो तुझ्या उतरा प्रकार चलसो.
भागितो तुझ्या उतरा प्रकाश ना तो मरण पळवसो ना तो मरण पळवसो वाटेली तो नव्या जिविताचो वाटेली तो नव्या जिविताचो सोम्या कोणा लागी वसू आमी सोम्या कोणा लागी वसू आमी कोणा लागी वसू आमी तुझे ते आसा उतरा जिविताची तुझे थंय आसा उतरा जिविताची जिविताची प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगच ह्या सकाळीच्या वेळा आयकला आमी बरें उतार सोम्या कोणा लागी वचू आमी कोणा लागी वचू तुजे लागी आसा उतरां जिविताची म्हज्या मगच न्हू हो संवसार आमकां आज ने फाल्यां सोडूंक आसा पळया 2 वर्सां फाटल्यान कितले वायरसून कितले लोकांक संवसार सोडूंक पडलो आमकां जण एकल्या आज फाल्यां परवा आनी 10 वर्सां 20 वर्सांनी 50 वर्सांनी हो संवसार आमकां सोडूंक आसा आमी सगळे पळयणारी जावन आसा संवसारांत आमकां सासणीक जिवीत सोम्या सांगता सदांच रावचे भाग जण एकल्यांक आमकां तेणें फावो केला आनी तेणें आमकां आपोवणें दिलां सासणीक जिविताक त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ही 2 टेस्टमनी आयकवया कशें पिडेन तावन चिजून बरेपण लाभयलें प्रत्येक नवी भलायकी नवें जिवीत तांकां लाभयलें तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या सासणीक जिविताचे पळयणाकी सदांच आमी आमचें काळीज आनी आमचें मन आमचें जिवीत आमी निताळाय दवरूंक जाय आयकवया टेस्टमनी I, Mary, would like to give my testimony of my son who was suffering from fever and body pain. For 2 days, his fever was not coming down. Doctor told me to do some test. I asked Brother Prakash to pray for him, and he gave me word of God, Psalm 121 verse 7 and Sirach 38 verse 9. My son continuously started repeating the word of God. When the next day he did the test, all his report came normal except he had a slight typhoid. But by now he's been healed, and I thank God for healing him. I even thank Brother Prakash and his team for praying for my son. God bless them. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव विनेश. हांव दुबयतान उलोवन आसा. फाटल्या 3 वर्सांतान म्हाका सिवियर ड्राय कॉफ आसलें. ह्या ड्राय कॉफा वरवीं म्हाका मस्त इरिटेशन भोगतालें आनी सांज जाताना तकली फटाफट आनी चेस्ट पेनूय आसलें. थोड्या डॉक्टरांक दाखयलें, ट्रिटमेंटूय केलें, मात टेम्पररी रिलीफ सोडून दुसरें कांय म्हाका बरें पडनासलें. तशें 3 म्हयन्या पयलें म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयर ग्रुपा विशयांत कळयलें. 3 म्हयन्यांतान हांव रेगुलरली प्रेयराक जॉयन जावन प्रेयर आयकतालो आनी पेटिशनूय घालें हांवें. पेटिशन घालून लागीं आतां 3 हप्त्यांत म्हाका मस्त बरेंपण आसा आनी आतां म्हाका म्हजें कॉफ नापिंच जाल्ल्या बरी जाला. म्हाका कॉफूच नातले बरी जाता. ह्या इतल्या व्हडल्या मिराकल केल्ल्या देवाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक दिन वाचता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विंसणार आशिर्वादा तांचे वयर मागता. हांगाची 5 भासूण ह्या सकाळीच्या वेळार उसार या म्हज्या मोगाचेर आनी मागया म्हणया डेट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतालो. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 20 वर्स 4 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचे पासून तुमच्या दुश्मना विरुद्ध झुजतालो आनी तुमकां राखतालो. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 देखून तुमी भिया नाकात, जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 फुडल्या काळात तूं इतलो समृद्धी जातलो की
तुझी आदली स्थिती काहीच नाही म्हणून तुका दिसतली. वापुरबाईची 5 प्रॉमिसेस आमचे दीस चलोवकास आमकां सकत आनी बळ दितले. परतून 2 टेस्टिमनी आयकुया आणि त्याच जेजूक आमी अर्घा दिवया. My name is Sharmila and I'm calling from Mumbai. I would like to give my testimony. I was diagnosed with an ovarian cyst and a big fibroid on the back of my uterus. I met a gynec who advised surgery but warned me that because the fibroid was so huge, the procedure could be dangerous and my uterus might have to be removed. My mother and I were extremely upset and called Brother Prakash. He gave me hope and told me to pray Jeremiah 33:6, Jeremiah 17:14 and Psalm 121. He told me to trust in Jesus and not to worry. I prayed the word of God, attended daily online mass and also attended the morning, afternoon and night prayer services of Brother Prakash. Jesus took away the anxiety of the surgery from my mind. The Holy Spirit guided me to a wonderful doctor. The operation went well. My uterus was saved by Jesus. My biopsy results are also normal and now I am totally recovered. Following my recovery, Jesus also blessed me with a good job. With God, nothing is impossible. Thank you, Jesus, for the gift of new life. I would like to express my gratitude to Brother Prakash and his team for their unceasing prayers. May God's grace and blessings be upon them. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Hallelujah. Hi, I would like to give the testimony of my mother. She had vision issues for the past 2 weeks and she could not see clearly in one eye. So she told me yesterday that I would be going to see the doctor, but if you can put in a petition for me for Brother Prakash would be great. So I put in a petition and Brother Prakash gave me the verse from the Bible and asked me to pray. Today she went to the doctor and checked, and miraculously there's no issues. Doctor said it's fine, there's no cataract, nothing at all. I would like to thank Brother Prakash and his team for all his prayers, and we really have faith in God and will continue to do so. Thank you so much. Praise God. Hallelujah. Glory to God. म्हज्या मोगाचें आज मोठो नियाळ आमी करया की Ezekiel chapter 34 verse 16. Ezekiel chapter 34 verse 16 किताब म्हळ्यार आज ऑल सोल्स डे. परत म्हणटा की सगळ्या सरल्या आत्म्या खातीर मागचो आयचो दीस जावन आसा. इगर्जेन जायती मिसां आसात, आमी फोंडा लागीं वेता आनी प्रत्येक तरान आज आमची कोण मोगाची आसात तांच्या खातीर विशेष रितीन आज आमी मागता. मात्र न्ही, सगळ्या संवसार सोडून गेल्ल्या सगळ्या आत्म्या आज भाव भयणीच्या आत्म्या खातीर आमी निरंतरी मागून आसा ह्या दिसांनी. म्हज्या मोगाचें आज एका आत्म्याक गरज आसची मागण्याची आनी मिसाची जावन आसा. आनी उरले सगळे इम्पॉर्टंट ना म्हणल्या विशयांत दनपाराच्या आराधनांत फादर ह्युबर्ट आपूरबायन आमकां समजोणी दितालो. इम्पॉर्टंट एक आत्म्या गरज आसा आज आमच्या मागण्याची. दुसरें म्हज्या मोगाचें ह्या आत्म्या गरजाची इम्पॉर्टंट म्हणल्यार मिसाची. जायती मिसां ह्या दिसांनी आमी दिता. कित्याक गरज आज मिसा द्वारी चड आनी चड तांचे नितळ जातात. मात्र न्ही, सर्गीच्या राजान तांकां रिगोवंक अनेक अवकाश. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर आज आमी चड आनी चड कर मिसां वेता. थोडी जाणां भियोन वेता ती जावंक फ्रो. कित्याक म्हणल्यार मेल्ली कोण म्हणी घरा येतात मीस मेळना जावंक फ्रो. जाल्यार चड जावन लोक भक्तीपणान आमी मिसां वेता आनी त्या आत्म्या खातीर दुकां आनी मात्र न्ही तांचो उगडास काण आज हांव मागता. आज देवाचें चित्र म्हणटा पळय आमी जॉबाक या. जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25 पळया. पूण म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा. पूण म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा. पळया जॉबाचें जिवीत पळया.
जॉबाच्या सगळ्या कुडीक पिडा लागली, ताजे सामडे सगळे गळोवन गेले, सामडे सगळे गाय पडोवन गेले म्हज्या मोगाचेर. जाल्यार ताका कळीत आसा म्हाका म्हज्या सडवंदारा सांगता जिवंक आसा, ह्या संवसाराची तात्कालीक जिवीत जावन आसा. जॉबान पळया केदाळारी देवान दिल्ले ते देवान वेले म्हणले. म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसारांत आमी एक पयणारी जावन आसा. ह्या पयणारी जावन आसल्या वेळार ह्या संवसारांत आमी कशे जियेता हांव म्हणलें म्हत्वाचें जावन आसा. आज जावफ्रो आमी जायत्यो पुटी भाग्यवनपण जियोंक आशेता परतून पडटा, जाल्यार परतून उठोवन चलयतलो तोच आमचो धनी, आमचो आदार दिवचो धनी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या थंय ती तान आसूंक जाय, आमचे तान आसूंक जाय. म्हाका दिसान दीस पवित्रपणान जियेची म्हणली तान आमकां आसूंक जाय. जॉबाची जिवितां हर एक कडेन पळयलें वच जाल्यार जॉबाची नदर सिर्फ ते देवा लागीं आसली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जॉब हांगा जॉबाची पुस्तक म्हणटा पळय, पण परतून म्हणया पूण म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा. म्हजो सडवणदार जिवंत आसा आनी म्हाका ताच्यातले की रावोंक आसा म्हूण हांव जाणा. आनी तो शेवटी तो एकलो शेवटी आनी कोणच न्हय. पृथ्वीर उबो रावतलो तो एकलो जावन आसा. वर्स 26. आनी हे म्हजे कातीसो आनी ह्या म्हज्या कातीसो नासले उपरांत म्हज्या कुडीन हांव देवाक देखतलो. पळय ह्या कुडीन त्या चांबड्यात तो नासला, हे सामडे कुसोन गेला, हे सामडे गळोन गेला, जाल्यार हांव म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो. वर्स 27. जाका हांव देखतलो जिवंत देवाक हांव देखतलो. म्हज्या मोगाचेर सर्गीच्या राजांत आज बुडवे सांगता, देवदूता सांगता, सांता भक्ता सांगता, भाग्यवंता सांगता हांव ताका देखतलो. तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले. पळय स्तेफनाच्या जिवितान पळय आयकल्या वापर बायन तुमी स्तेफनाच्या जिवितान पळय. स्तेफन ह्या संवसारांत आसतना ताणें दोळे उक्ते केले सर्गाचे. पळय म्हणजे ताच्या भावार्था द्वारे म्हज्या मोगाचेर ताच्या सॅक्रिफायसा द्वारे सर्ग उक्ते जाले. आनी पळया ताणें बापाच्या कुशव्याक जेजूक पळयलें आनी ताणें चिंतलें की हांगा कितें हांवें रावोंक जाय, हांव थंयच बरो आसा. कितली सोबीतकाय, कितली आशिर्वादां, कितले बेसांवां हांगा सदांच इराराय, म्हाका तो जागो बरो आसा. आनी ताणें सगळें तें जिवीत जेजूकूच दिलें. सोम्या म्हाका येवंक आसा वेग्गी तुज्या लागीं, आनी तुज्या लागीं म्हाका बसोंक आसा जेजू, आनी सदांच दोळ्यान कंटिन्यू तुजी सोबाय म्हाका पळोवंक आसा, त्या सोबाय मिकोवन हे कांयच न्हय म्हणून ताणें आपलें जिवीत सोम्याक दिलें. आनी म्हणलें बापा तांकां बक्षी ती कितें करता, सोम्या तांकां बक्षी ती कितें करता तें नेणार. कित्याक म्हणल्यार स्तेफनाक कळीत आसलें त्या कुशलकायेच्या भायर हे कांयच न्हय म्हणून. हालेलुया. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय, कोणाकच न्हय, ताकाच पळयतले. म्हजे भितर म्हजे काळीज अत्रेगान विरोन गेला. म्हजे भितर म्हजे काळीज अत्रेकता. म्हज्या मोगाचेर आमी सगळी तयारी करता. पळया एक काजार आयले जाल्यार एका 15 दिसा म्हयन्या पयले तयार करता. ह्या हप्त्याक म्हज्या दुयेचो पयलो कुंभार आसा, आमी तयार आसा जाल्यार ही तयारी इम्पॉर्टंट जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर हर एका कार्याच्या फाटल्यान आमचे तयारी म्हणले आसा. हांगा आनी आमचे भितर अत्रेक वा आतां कुंभार येवचो आसा, काजार येवचेर आसा, आनी कितें अत्रेक आनी तयार ती आनी दुसरी तयार. हांगा पळय देवाचें उतर म्हणटा की म्हजे भितर म्हजे काळीज अत्रेगान विरोन गेला. अत्रेक कित्याक सर्गेच्या राजांत आमी सदांच रावचो. अत्रेक आमच्या भितर हे सगळे तात्कालीक कुंभार येता आनी वेता, काजार येता आनी वेता, वय म्हणजे करूंक आसा ते पूर आमचे सांप्रदायिक संवसारांत कितें आमी आसता म्हणशीर आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे सगळें करूंक आसा. करता आमी करीचेच जाल्यार तातूंत इल्लेशे आनीक वांटो आत्मिकान पळोवंक घेवचे जाल्यार आनी आत्मिकांतय आमी वाडोवन मुखार वचूंक जाय. आत्मिकांतय आमी चड आनी चड इल्लो ध्यान दिवंक जाय. आनी प्रत्येक तरान आमचे दोळे ताचेरच दवरूंक जाय. आमचे काळीज अत्रेगान आसूंक जाय. दिसान दीस आमी पवित्र आनी भाग्यवनपण पांगरोवच्या खातीर आज ऑल सोल्स डे हर एक
सगळे आमी मिसाक वचून मागया आमच्या सर मोगाच्या सरल्या आत्म्या खातीर. तशेंच ह्या संवसारांत कितलोय लोक मरण पावलो कोविडा द्वारी. सगळ्या आत्म्या खातीर मागा, सगळ्या आत्म्या आज मागा. तुमच्या कशे मोगाची सरला ते संवसारांत कितलोय लोक मरण पावल्या दिसांनी मागा सगळ्या सरले आत्मे. सुम्या तुझे मुखार पळोवचे भाग्य आत्म्या फावो कर म्हणून वो आपूर भायर मागया. एक आमच्या बाप्पा 3 नामान बरये सगळ्या सरल्या आत्म्याक समर्पित कर मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मोगाळा जेजू आज मागता ह्या संवसारांत सरल्ल्या भायर पडल्या हर एकल्या आमच्या मोगाच्या जण एकल्यांचे आत्मे सर्गींच्या सुखाक पावूं दी. तुझे परस जळेक मोळ मुखामोळ पळोवचे भाग ह्या आत्म्यांक फावो कर म्हणून तुझे लागीं परतून मागता. मान बरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुझे देवान सैम फादर जेजू भगवंती मरी देवाचे मै आमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोगाळा जेजू ह्या सगळ्या आत्म्याक सासनीक सुख तूं लाभय. मान बरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुझे देवान सैम फादर जेजू भगवंती मरी देवाचे मै आमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोगाळा जेजू ह्या जर एकल्या आत्म्याचेर तुझी दैवीक काकू देवे आनी निरंतर तुझ्या रासान तांकां घे. मान बरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रॅम ते तुझे देवान सैम फादर जेजू भगवंती मरी देवाचे मै आमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. गायनाद्वारे आम्ही जेजू कार्गा देऊन सगळ्या आत्म्या खातीर आज मागया. आमी तरी मोगामी तुजो करता ओळ्यूंक ना तुका केदळारी आमी पातिता तुजी तीर बरवोसा देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता ओळ्यूंक ना तुका केदळारी आमी पातिता तुजी तीर बरवोसा. मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुझ्या मुखार उबारता आशिर्वादांनी बोर बेसावांनी बोर. सुम्या जेजू तुजी दैवीक सकत आमच्या जण एकल्यांचे देवय. सुम्या काकळूत कर आमचे जण एकल्यांची आमी हाता घाल्ली कामाक आज आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज दनपारा आराधनांत चड आनी चड भाव भयणी भाग्य कित्याक म्हळ्यार फादर ह्युबर्ट बापूरबायना शर्मा तुमचेर आसा मात्र न्हय आमकां थोड्या संगते विशयान जायते रितीन कळीत जावंक जाय. त्या खातीर आमी जाता तितली भाव भयणी दनपाराच्या आराधनांत भाग घेवया आनी सांगाता म्हणटा जेजूक आराधना करया. मागया सगळ्या सरल्या आत्म्या खातीर आराधना द्वारे. जण एकल्या आशिर्वाद दीस फावो जावं दी. आमेन.